सदा सर्वदा सगळ्यांनी मनात बरे दिसतात. कारण आयज खंय तरी आमी डेव्हलपमेंटान फुडें वयता आसतना आमचे जे संस्कार आसा पळय ते खंय तरी विसरत चल्लेले आसा. आणि ह्या भुरग्यां मदीं हे संस्कार तुम्ही सगळे टिचर्स न्ही तुम्ही घालता ते कोण म्हाका सगळ्यांनी बरें दिसता. अशेंच घालत रावा. आयज भुरग्यांक जाणीव करून दिवपाची गरज आसा की ती कोण एक बरें काम. तशेंच एक तुमच्या कडेन मागता ह्या फुडें सुद्दां जर ह्या भुरग्यां खातीर कितें गरज आहा जाल्यार तुमी केन्नाय आमच्या कडेन येता. आमकां अशी एरिया बी कांय लागना. हें सबंद गोंय हें म्हाजें घर कशें हांव मानता. तर केन्नाय तुमी येता भुरग्यां खातीर स्कुलां खातीर भुरग्यांच्या शिक्षणा खातीर आमचो ट्रस्ट सदांच फुडें आसता. सो देव बरें. थँक्यू सो मच. असो एक योगायोग घडोवन येयलो की हांवें म्हाज्या पेरंट्सांक सांगलेलें की बर्थडेक रिटर्न गिफ्टाची बी चॅर्स तुमी दिवचे म्हणून. पण जे म्हाजो एक स्कुलाचो पेरंट आसा ते श्री शैलेश गावस हांची मिसीस नेहा गावस हांकां अप्रोच जाले आनी तांकां हो विशय सांगलो की आमच्या स्कुलाक चॅर्स जाय म्हणून. सर तेंचे कडेन तो विशय पावल्या नंतर तेंच्यांनी असो विचार केलो की तेंच्या मिस्टरांचो बर्थडे म्हणजे श्री शैलेश विठू गावस हांचो आज वाडदिवस आसा. सो त्याच निमतान तेंच्यांनी आमकां खुर्च्यो डोनेट केल्ल्यो आसा आनी हांव तेंचे खूब आभारी आसा की तेंच्यांनी पूर्ण पाकळे सारके म्हाज्या स्कुलाक मदत केल्या बद्दल हांव खूब खूब धन्यवाद म्हणटा. कितले बरें दिसता की अशे एक सोशल वर्कर तुमच्या फुडें येता आनी मनाच्यान भायर सरून तुमच्या स्कुलाक मदत करता. तेजेर कितें म्हणटा तुमी? एक्चुली दीस इज माय फर्स्ट टायम हांव कोणा कडसून मदत घेता आनी तेंच्यांनी म्हाका मदत केल्या. हांवें ताई कडेन सुद्दां अनेक वेळा उलयलें की म्हाका हेजे बद्दल कांयच खबर ना, तुमी म्हाका सपोर्ट करचो कशें कितें करपाचें तें. आनी तेंच्यांनी स्कुलाक येवन मदत केल्या बद्दल म्हणजे निस्वार्थपणे मदत केल्या बद्दल हांव तेंचे खूब आभारी आसा आनी मना काळजांतल्यान म्हाका खूब खोशी भोगता की तेंच्यांनी म्हाका मदत केल्या. तुमच्या म्हणल्यार भुरग्यां खातीर चॅर दिला बसपा खातीर कितले चॅर दिलेले आसा? टोटल 100 चेअर्स तेंच्यांनी दिल्ले आसा. पूण शेवटी पळयता आमी एज्युकेशन सेक्टरा भितर चॅर्स तुमी डोनेट केलेले आसा म्हणून. सो कितें म्हणटा? आम्ही दर वर्सा कितें ना कितें इनिशिएटिव्स करता. आमच्या बर्थडे किंवा एनिवर्सरीज कितेंय आसता तेन्ना अशे इनिशिएटिव्स करता आनी स्पेशली फोकस आमी तुमी पळयलें आसतलें की जे एज्युकेशन सेक्टरान आसा हेच आमी करता. सो असोच एक पेरंट म्हाका अप्रोच जालो. तो आमचो बरो फॅमिली फ्रेंड वेल विशर. त्यांनी अशें सांगलें की ही स्कूल एक आसा अशी आनी मार्शेलान आनी खूब भुरगे आसा बरे टिचींग बरे संस्कार बी जाता ह्या स्कुलान. सो आमी अशें चिंतलें की एडवोकेट शैलेश गावसाचो बर्थडे आसा सो त्या निमतान कितें तरी करचें म्हणून. सो आयज आमी हांगा पावलेले आसा आनी तांकां चॅर्स डोनेट केल्ले आसा. ट्रस्टा मार्फत तुमी चॅर्स दिलेले आसा. टोटल चॅर्स कितले आसा? 100 चेअर्स तेंच्यांनी रिक्वेस्ट केली. सो 100 चेअर्स आमी तांकां प्रोवायड केल्ले आसा. आनीक आमी गजाली पळयता की सारके ट्रेडिशनला भितर बर्थडे सेलिब्रेट केलो तेजेर कितें म्हणटा की जे स्कूल हे सगळे न्ही आमी आतां विसरत चल्लेले आसा आनी मॉडर्नायज जाल्ले आसा. एक्चुली खरो वाडदीस मनोवपाचो मिन्स ही खरी पद्दत आसा आनी तेंच्यांनी आमकां आयज परत एकदां एक्सपिरियन्स करून दिले. तेंच्या हांव धन्यवाद म्हणटा. स्कुलाक धन्यवाद म्हणटा. पेरंट्सांक धन्यवाद म्हणटा की तुमी येयले आनी सराचो वाडदीस इतले बरे भशेन हांगा सेलिब्रेट जाल्लो आसा.